भोवन निबडिनो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा सर्व कर्मेलितांचे नावे ह्या दिसाचो प्रणाम पाठोवन कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत मागता. आज सप्टेंबर महिन्याची निमाणी तारीख सप्टेंबर 30, सध्या काळाच्या 26व्या हप्त्याचो बुधवार. आमी आज सांजेरोम याजक तशेंच पवित्र सभेचो दोतोर हाचें स्मरण करता. जे कोणाक बायबलाची वळख ना ताका देवाची वळख ना म्हणलें एक आपुरबायेचें उतर आईच्या सांतान म्हणलें आसा. तर आतां देवाचें उतर वाचून ताचे वयर नियाळ करूंक आमी मुखार सरतना पवित्र त्रित्वेक उलो मारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन निबडिनो, ह्या हप्त्यांत आमी जोबाच्या ग्रंथांतलें वाचप पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. कालच्या दिसा प्रधान दुतांचें फेस्त आयलें देखून त्या फेस्ताक लक्ती जाल्ली वेगळींच वाचपां आसली. त्या देखून आमकां जोबाचें वाचप आयकूंक मेळोंक ना. पूण आज जोबाच्या ग्रंथांतलें वाचप आमी वाचून नियाळ करया. आतां चित दिवन हें वाचप आमी आयकोवचें. जोब प्रवतेच्या पुस्तकांतलें वचप. जोबान आपल्या इश्टा लागीं म्हणलें, तुमी सांगतात तें सारकें म्हूण हांव करेनच जाणा. पूण आपूण नितीवंत म्हूण दाखोवंक मनशाच्यान कशें जायत? तो देवा कडेन विवाद करूंक सोदीत जाल्यार ताच्या आजारांतल्या एका प्रश्नाक लेगून ताच्यान जाप दिवंक जमचें ना. देव गिन्यानान सर जाणार, पदवेन सर बलिश्ट. ताका विरोध करून कोण शाबीत उरला? तो पर्वतू एके सुवाते वयले दुसरे सुवातेक व्हरता आनी ताका तें कळीत जायना. आपल्या रागान तो ते परतून घालता. तो पृथ्वी तिच्या स्थानांतवन हालयता आनी तिचे खांबे तरतरतात. तो सुर्याक फरमायता आनी तो उदें नासता रावता. मोर मारून तो नखेत्रां बंद करता. तो एकलो मात्र आकाश मंडळ विस्तारता आनी दर्याची उंच लारां मस्तिता. ताणें सप्तर्षी आनी मृगाशीर्ष, कृतिका आनी दक्षिणेची नखेत्रां केलीं. ताची कृत्यां उरती आनी आटापूंक असाध्य. ताची विस्मितां मापा मेजपा भायली. तो म्हजे कुशीच्यान वेता तरी म्हाका दिसना. तो फुडें वेता तरी म्हाका कळीत जायना. तो कितें काडून व्हरत जाल्यार कोण ताका आडायत? तूं कितें करताय अशें कोण ताका सांगत? तर हांव ताका कसली जाप दिवंक सकन? वा ताचे कडेन वाद करून कसलीं उतरां उलयन? हांव निरापराधी जाल्यारय ताका जाप दिवंक हांव सकचो ना. म्हज्या नितीदारा लागीं हांवें दया मात्र मागोयत. हांवें ताका उलो मारलो जाल्यार तो म्हाका जाप दीत. म्हज्या ताळ्याक तो कान दिता म्हूण म्हाका विश्वास ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन निबडिनो, संवसारांतल्या सक्कड धर्मांनी ह्या एका सवालाक जाप दिवंक प्रयत्न केला. तशेंच संवसाराक आयिल्ल्या धार्मीक मुखेल्यांनी वा गुरूंनी वा तत्वशास्त्र्यांनी वा देवशास्त्रींनी वा जाण्याऱ्यांनी ह्या एका सवालाचेर जायतें अध्ययन केलां, ध्यान केलां आनी एक जाप दिवंक प्रयत्न केला.
खंयचे ते सवाल सवाल खंयचे म्हळ्यार ह्या संवसारांत पातक कित्या, ह्या संवसारांत दूख कित्या, देव सर्व बरो तर तो कित्याक कश्ट धाडटा, तो कित्याक आमचेर पिडा येवंक धाडटा, प्रामाणीक नितीवंत मनीस कित्याक कश्टता, अन्यायान चलसो, अनितीची जिणी जिवसो, सदांच वाडटा सडटा आनी ग्रेस्त जाता जाल्यार प्रामाणीक जिणी जियेतलो, देवबिरांतीन चलतलो, कित्याक आनीकी कश्टांतच आसा. ह्या सवालाक जाप सोदूंक सगळ्यांनी प्रयत्न केल्ले आसा आनी प्रत्येक जावन केन्ना एक नैसर्गिक अनाहूत घडता वा ह्या कोविड-19 तसली पिडा येता त्या दाळा परत्यान हे सवाल जिवे जाता की जर आमचो देव सर्व बरो जाल्यार का कुळतिवंत जालो जाल्यार कित्याक असली पिडा मनशाचेर येवंक ताणें सोडल्या. ताच्या दोळ्यांनी कितें रगत ना गी, आमचे कश्ट ताका समजनात गी, कित्याक कशें घडलां. भोवशा असली सवालां तुमकांय दोसल्यांत आसतली आनी हे सवाल आतांचे न्ही, केन्ना संवसार सुरू जालो पळया, केन्ना ह्या संवसारार मनीस उदेले पळया, त्या काळातावनूच आसा. आनी जोबाचें ग्रंथ ह्या एका सवालाक जाप दिवचे प्रामाणीक प्रयत्न करते आसा. तर आज जे कितें वाचप आमी आयकलें, कसल्या रितीन आईच्या सवालाक जाप दिता तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. भोव न्हू भयणीनो, जोबाच्या ग्रंथांत आमी सुरवेची वाक्यां वाचलीं जाल्यार थंयसर देवाच्या आस्थानाचें एक पिंतूर आसा. देव आनी ताच्या आस्थानांत कोण पुरो आसात, आंज पडवे आसात आनी थंयसर सैतानय आसा. आनी तुमी त्यो सुरवेच्यो वळी वाचल्यो जाल्यार प्रत्येक जावन पोरच्या सोमाराचें वाचप. थंयसर देव जोबा विशयींत उलोवन म्हणटा की जोब एक निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस, देवाक भियोन तो चलता आनी वायटाक फाट करता. संवसारांत ताचे सारको कोणूच ना. पळय म्हाका भोव न्हू म्हणिनो, देव जोबा विशयींत कसलें एक सकारात्मक चिंताप आपणाच्या मोतीन दवरन आसा म्हूण. आनी हे आयकल्लो सैतान म्हणटा की जोब बेश्टेंच देवाक भियोन चलता. ना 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 ना, तो तुजे तावन कितेंगी मुनाफो जोडता. तुका भियोन चलता जाल्यार ताका कसलोगी लाभ आसा, त्या देखून तो भियोन चलता. उपरांत तो उलोवन म्हणटा पळया, तुवें ताचेर रक्षण दवरलां, तें रक्षण तूं काड, ताचेर कश्ट धाड, ताका पिडा येवं दी, ताका सोलवणी मेळोवन दी, ताची भुरगीं मरोवन दीत. त्या दाळा पळोवया जोब निजाकी देवाक भियोन चलचो गी ना गी म्हूण. पळय म्हाका भोव न्हू भयणीनो, हांगसर केन्ना देव मनशातें आसचें बरेंपण पळयता, सैतान मनशातें आसचें खोटेपण पळयता. देव केदाळय मनशाक कितें बरें जाता तें पळयता
पूण सैतान मनशाक कशें सकयल घालचें म्हणून पळयता. इंग्लिशांत ताका नांव आसा एक्युजर म्हूण. एक्युजर म्हळ्यार चुकी सोदून काडचो. तो तसो तो असो म्हणून ताचेर आरोप घालचो. पूण देव आनी त्या देवाचो आत्मो ताका नांव आसा एडवोकेट. एडवोकेट म्हळ्यार चिंत्या कोणी आमचेर केस घाली जाल्यार आमी कोर्टाक वेता आनी कोर्टांत आमी जावन आमचो वाद मांडिना. बदलाक आमी एका लॉयराक धरता आनी ताका कितें म्हणटात, एडवोकेट म्हणटात. आनी कोर्टांत तो आमचे खातीर वाद मांडटा आनी आमचे पासत तो झुजता. तशेंच पवित्र आत्मो ह्या एका एडवोकेटा भशेन तो आमचे पासत झुजता, आमकां रक्षण दिता, आमकां तो सांबाळटा, आमकां कसलीच शिक्षा जायनातले बरी पळयता. पूण हो सैतान तसो न्हय. हो सैतान एक्युजर. आमकां तूं तसो तूं असो म्हणून आमकां आनीकय सकला घालूंक प्रयत्न करचो एक सकत जावन आसा. आतां देवा आनी सैताना मदलो आमी तफावत कसलो घेवन समजून घेतलो. जर आमकांय हेरांक पळयत आसतना तांचे ते खोटेपणूच दिसता जाल्यार, कसलेंय बरेंपण आमकां दिसना जाल्यार आनी बरें उलोवंक आमच्या जिबेंतावन उतरच येना जाल्यार उडास दवरया, आमी सैतानाची भुरगीं. आमी सैतानाचे पक्षेन आसावसून न्हू, देवाच्या पक्षेन न्हय. जर तुका आनी एकल्या थंय बरेंपण दिसता, जर समाजेंत तुका बरें दिसता, जर तूं हेरां विशयेंत बरें उलयताय, तर उडास दवर, तूं देवाच्या पक्षेन आसाय. तर आज एक होमवर्क आमी करूंक आसा. आमी कोणाच्या पक्षेन आसांव गे म्हूण पळोवचें, देवाच्या वा सैतानाच्या. देव कितें करता? सैतानाक म्हणटा, जोबाचेर म्हाका विश्वास आसा. तूं म्हणटाय तो बेश्टेंच तुका विधेय जावन चलतेना, बदलाक ताचेर हांवें रक्षण घालां, त्या देखून तो भियोन चलता म्हूण. पळोवया. आतां एक टेस्ट करया. चॅलेंज म्हाका आनी तुका. वस, तूं जोबाचेर कश्ट धाड आनी तेदना तो प्रामाणीक रावता गी ना गी म्हूण पळोवया म्हूण. पळय मगाळ भोवन न्ही बडिनो, देवाक जोबाचेर कितलो भरवोसो आसा गे म्हूण. जोबाचेर कश्ट धाडले वेळारी तो म्हाका विरोध उलोवचो ना, तो म्हाका भियोन चलतलो, तो म्हजे विशयेंत विश्वासान जियेतलो, तो प्रामाणीक आसतलो म्हणचो विश्वास आनी भरवोसो देवाक आसा. पळय मगाळ भोवन न्ही बडिनो, आमचो देव कितलो बरो गे म्हूण. आमचे वयर ताका न्हय मात्र आमच्या संतोषाच्या दिसांनी, आमच्या यशस्वेच्या दिसांनी ताका विश्वास आसा. आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळारी आमी ताका विश्वासी रावतेल्या म्हणचो भरवोसो आसा. पूण जायते फावटी आमी जावनूच हो भरवोसो होगडावन घेता. आमी जावनूच देवाक निराशी करता. देवान आमचेर दवरलेलो भरवोसो आमीच होगडावन घेता. देवाचेर शीन उसारचे मुखांतर, कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताका सवाल करचे मुखांतर, दुखीच्या वेळार, सुलवणच्या वेळार ताचे तावन पयस धांवचे वेळार मुखांत. वैगी, हॅव वी बिट्रेड गॉड? आमी देवान आमचेर विश्वास होगडावचे बरी चल्ल्या वंगी? आमकांच आमी सवाल करया. हे सवाल आमी आमकांच विचारूंक फावो. आतां कितें जाता? जोबाची बायल भुरगीं मरतात, ताचें आसलें सक्कड वेता, तो ग्रेस्त आसलो आतां पापारी जाता, मात्र न्ही ताची कूडच कुसोन वेता. आतां असल्या संदर्भार ताचे इश्ट येतात आनी ते ताका समाधान दिवंक प्रयत्न करतात, बुजोवंक प्रयत्न करतात. एकलो म्हणटा, जोबा तूं पळय येदोळ म्हणसर तुजेरच विश्वासून जियल्लोय,
तुजेरच बरोवसून जिवलोय, आता बहुशा देव तुझी परीक्षा करते असा. तू तुझ्याच सत्तेचेर, तुझ्याच वस्तूंचेर, तुझ्याच ग्रेस्तकायेचेर हुंदोन जिल्लोय देखून आता देव तुझी परीक्षा करते असा. आणि एकलो म्हणालो, अळे रे जोबा, तुवें वा तुझ्या मालगड्यांनी खंयचेंगी एक पातक केल्लें आसा आणि त्या पातकाक शिक्षा जावन अळे देव तुजेर आता ही शिक्षा धाडते असा. तुका पिडा आयल्या, तुजी भुरगीं मेल्यांत, तुजे ते असली ग्रेस्त काही पुरा ताणें वेल्या, बहुशा तुझ्या मालगड्यांच्या पातकाक लागून. आणि एकलो म्हणालो, जोबा तूं देवाक भियोन चलताय नेंगी, पूण तुवें खंयचेंगी एक पातक देवातावन लिपयलाय, त्या देखून आळे ही शिक्षा. ताच्या इश्टान येवन ताका ताच्या समस्याक, ताच्या बेजारायेक, ताच्या ह्या सोलवणेक दिल्ल्यो जापी. पूण ह्या खंयच्याच जापी वरवीं जोब संतुष्ट जायना. तो कितें म्हणटा पळया, तो ताच्या इश्टांक कसली जाप दिता तें आयच्या वाचपांत आमी आयकलें. ह्या एका जापींत तो देवा विशयंत कसली जाणवाई ताचे तें आसा तें आमकां आयकूंक मेळटा. ताणें ताच्या इश्टांक दिल्ल्या जापींत देव म्हळ्यार कोण, देवा विशयंत जोबाक आसची जाणवाई खंयची आमकां आयकूंक मेळटा. पळया, आपूण नितीवंत म्हूण दाखोवंक मनशाच्यान कशें जायत. देवा मुखार वचून हांव नितीवंत, म्हाका तुवें कित्याक शिक्षा धाडल्याय, म्हाका तुवें कित्याक असली पिडा धाडल्याय, तुवें कित्याक म्हजे लागीं असली ग्रेस्त काय काडून वेल्याय, अशें आमी देवा लागीं वचून सवाल करूंक जाता. पळया, जोब आपणाच्या शिसांक सांगता, आपणाच्या इश्टांक सांगता, हांवें कशें देवाक सवाल करचें. देवा कडेन विवाद करूंक सोदीत जाल्यार ताच्या हजारांतल्या एका प्रश्नाक लागून ताचे थंय जाप दिवंक जायत. चिंत्या, आतां हांव देवा लागीं वचून कित्याक म्हाका तुवें तशें केलाय, कित्याक तुवें म्हाका अशें केलाय म्हणून हांव ताच्या लागीं वाद विवाद मांडीन जाल्यार देवान विचारच्या एका सवालाक म्हाका जाप दिवंक साध्य आसा. हांव ताचे लागीं 1000 सवालां विचारूंक सकन, पूण देवान विचारच्या एकाच एका सवालाक म्हाका जाप दिवंक साध्य आसा. देव गिन्यानान सर्व जाणार, पदवेन सर्व बलिश्ट, ताका विरोध कोण करीत. पळया, जोबाक देवा विशयंत कसली अपुरबायची जाणवाई आसा. पळया, देव सर्व जाणार, तो सर्व बलिश्ट, ताचे विरोध रावतलो कोणूच ना. तो पर्वत एका सुवाते वयले दुसरे सुवातेक व्हरता. ह्या पर्वताक तूं आनीक कडेन वचून पड म्हळ्यार तो पडटा, तितली सकत ताका आसा. आपल्या रागान तो ते परतून घालता. जर देवाक राग आयलो जाल्यार केदोय व्हड पर्वत जावं दी, हिमालयाच जावं दी, ताका परतून घालूंक साध्य तो आसा. तो सुर्याक फरमायता आणि तो उदेन आसता रावता. मोर मारून तो नेकेत्रां बंद करता. एकलो मात्र आकाश मंडळ विस्तारता. दर्याची उंच लारां मस्तिता. पण मग भोवन आनी भयणीनो, देवाची सकत, देवाची महिमा एका रितीन जोबाक कळीत आसा. जोबाक कळीत आसा. आणि त्या देखून वचून देवा लागीं वाद विवाद कर, देवाक सवालां विचार म्हणून ताचे इश्ट ताचेर प्रेशर घालतना, दबाव घालतना जोब म्हणटाना, देव म्हज्या की 1000च्या 1000 वांट्यांनी बलिश्ट आसा, जाणार आसा आणि तो सत्तेन भरला. म्हज्यान कांय करूंक जायना. देवाची सकत, देवाची जाणवाई म्हज्यान चिंतूंक समेत जायना.
तर जोबाते असली अस्कत काय कंची पळया देव कितलो जाणार देव कितलो पोदवेदार देव कितलो सत्यवंत म्हणजे जोबाक कळीत आसा तर जोबाक कितें कळीत ना आयच्या वाचपाच्या आखरेक जोब म्हणटा हांवें ताका उलो मारलो जाल्यार तो म्हाका जाप दीत म्हज्या ताळ्याक तो कान दिता म्हणून म्हाका विश्वास ना जायते फावटी आमकां अशेंच भोगचें आसा न्ही गे आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां सोलवणी आयिल्ल्या वेळार आमचेर पिडा आयिल्ल्या वेळार वा कांय अवचित्त मरण आयलें जाल्यार आमी देवाक बोब मारता नोवेना करता मिसां पेटयता मागणें करता थंय हांगा धांवता पूण आमचें मागणें देव आयकना म्हणले भाशेन आमी चिंता देवाक काण आयकनात काण आयकता जाल्यार तो कित्याक जाप दिना तो म्हजें मागणें आयकत म्हणून म्हाका विश्वास ना अशें आमी चिंता आनी देवाचेर भरवोसो सांडटा भवन न्ही भणिनो हांगासर आमी सुकोवन पडटा पळया देव कितलो बलिश्ट म्हणून जोबाक कळीत आसलें देव कितलो पोदवेदार म्हणून जोबाक कळीत आसलें पूण तितलोच देव मोगाळ देव काकुळदार म्हणजे जोबाक समजूंक नातलें वय मोगाळ भोवन न्ही भणिनो जोब म्हणटा की देव इतलो सत्यवंत की तो एका दोंगराक आनी एका कडेन वर्ण घालूंक शकता आज आमच्या जिवितांतले दोंगर खंयचे आमच्या जिवितांत जायते दोंगर आसात जावं पुरो पिडेचे जावं पुरो आर्थीक समस्याचे जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत एकामेका उलोवन येना घोव बायलां मदें बरे संबंद ना भुरग्यां आवय बापाय मदें संबंद ना शेजाऱ्यां मदें संबंद ना आमच्या आत्मीक जिवितांत जायते दोंगर आसात जावं पुरो पातकाचे जावं पुरो ना समजणेचे ना सोंसणिकायेचे रागाचे फारीकपणाचे जर आमी देवा लागीं गेल्या जाल्यार ते दोंगर काडून उडोवंक ताचे तावन साध्य आसा देव कितलो सत्यवंत गे तितलोच तो म्हज्या जिवितांत सत्यवंत म्हज्या जिवितांत तो पोदवेदार हें जोब समजूंक शकलो ना त्या देखून तो म्हणटा हांवें ताचे लागीं उलयल्यार तो कान दीत गी हांवें ताका बोब मारली जाल्यार तो आयकत गी वय मुगाळ भोवन न्ही भणिनो देव कान दिवंक शकता देव आयकता पूण प्रॉब्लेम कितें गी म्हळ्यार आमकां आमी उलयल्ले तक्षण जाप जाय न्ही वॉट्सॅपार तुमी कोणाकय मेसेज धाडली जाल्यार वा तुमी कोणाकय एका गरजेन फोन करतात जाल्यार तक्षण त्या मनशान तुमकां जाप दिची तक्षण त्या मनशान तुमकां फाटीं फोन करिजे नांतर त्या मनशाचेर तुमकां डावट येता त्या मनशाचेर तुमकां राग येता न्ही आतां चिंत्या घोव बायलेक फोन करता जाल्यार आनी त्या वेळार त्या बायलेचे फोन एंगेज आसा जाल्यार वा रिंग जावन कांय जाप मेळना जाल्यार वा उपरांत त्या बायलेन फाटीं कॉल करूं ना जाल्यार घोवाक कितलो राग येता न्ही घोवाक बायलेचेर दुबाव येता न्ही तशेंच देवातय आमकां जाता आमी देवाचेर रागार जाता देवाचेर दुबाव पावता सोंसणिकाय होगडायता भावन न्ही भणिनो एक चिंता आमी घट करूंक जाय की देवाक कान आयकतात देव आमच्या ताळ्याक आयकता देव जाप दिता पूण आमी चिंतिल्ल्या वेळार न्ही आमी आशिल्ल्या रितीन न्ही पळया आयचें वाचप
9व्या अध्यायांतले आणि जोबाक देव जाप दिता आणि ते खंयच्या अध्यायांत या बुकाच्या 11च्या अध्यायांत म्हळ्यार तितली सोसणीकाय जोबान दाखोवंक आसली, त्या देखून मुगाळ भोवन आनी बडिनो आमी विसारलेले तक्षण देवान जाप दिजे म्हळ्यार जायना. पळया, आईचे वाचप आसा 9व्या अध्यायांत, 9th chapter ऑफ जोब, आणि या जोबाच्या 38 41 चॅप्टरांत देव जाप दिता. पळया कितलो सोसणीकाय जोबान दाखयचे पडटा. 9th chapterरांत जोब देवाचेर एका रितीन दुबाव उसारता, तो म्हजे मागणे ऐकना म्हणटा, आणि अखेरेक देवान जाप दिवचे आसा 38 to 41 चॅप्टरांत. तितलो वेळ जोबान राखचे पडटा. वय मुखार भोवन आनी बडिनो, तशेंच घडता आमच्या जिवितांत. आमी आशिल्ल्या प्रमाणे देव जाप दिना. आयचो वांजेल तुमी आयकलो जाल्यार थंयसर ते एक जण जेजूचो पाटलाव करूंक येतात. जेजूचो शीत जावंक ते सोदतात, पूण एकलो म्हणटा, हांव तुजो पाटलाव करता, पूण म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत म्हाका अवकाश दी म्हूण. आतां तशें म्हणलो मनीस चिंता की मेल्ल्या बापायक मातयेक लावचें म्हजें काम न्ही गे, पूत जाल्ल्या म्हजें काम, त्या देखून म्हाका जेजू परमिशन दितलो म्हूण. ताणें चिंतलें तशें. ताच्या मागण्याक देव तशें जाप दीत म्हूण तो आशिल्लो, पूण जेजून ताका दिल्ली जाप दुसरीच आसा. तो कितें म्हणटा, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. आनी एकलो म्हणटा, सायबा म्हाका तुजो पाटलाव करूंक जाय, पूण म्हज्या घरच्यांक हांव आदेश म्हणून येता. कधी जावन एक बरें काम न्ही गे. तो सेमिनरीक जॉईन जाते आसा, जेजूचो पाटलाव करते आसा, सो पाटलाव करच्या पयलें घरच्यांक सांगून येवचें, तांकां गुड बाय म्हणचें, एक बरें जेवण करून सगळ्यांक आपोवन वाडचें, सगळ्यांचे बेसांव मागून वेचें, एक बरें काम न्ही गे. जेजू ताका जायत वचून एक बरो सेंड ऑफ करून ये म्हणून सांगत म्हूण तो चिंततालो. पूण जेजू कितें म्हणटा, नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो, देवाच्या राज्याक योग्य न्ही. पळया, तांणी आशिल्ले रितीन जाप जेजून दिली ना. आनी आमच्या जिवितांत जायते पटी अशेंच घडता. आमी मागले रितीनच देव आमकां दिना. आमी आशिल्ले रितीनच देव आमचे मागणे प्राप्त करिना. जोबाकी तशेंच जालें. वय मुगाळ भोवन आनी बडिनो, आतां प्रॉब्लेम कितें गे म्हळ्यार, आमी म्हणचें देव आयकना म्हूण, आमी म्हणचें देव मागल्लें दिना म्हूण. पूण उडास दवरया, देव सदांय आयकता. देव सदांच आयकता. प्रॉब्लेम खंय गे म्हळ्यार, हांव आयकतां गी ना गे म्हूण. कित्याक म्हळ्यार देव हांवें आशिल्ली जाप दिना. आतां हांवें तुमकां आयच्या वांजेलांतलीं निदर्शनां दिलीं. देव हांवें आशिल्ली जाप दिना, तो म्हाका खंयची बऱ्याक पडटा जाप ती दिता. आतां ती जाप दितना हांव आयकतां गे ना. आयकूंक म्हाका सोसणीकाय खंय आसा. हांवें आतां विचारलें आतांच जायचे, जायना जाल्यार हांव आनी एकल्याच्या फाटल्यान धांवतां, हांव थंय धांवतां, हांव हांगा धांवतां, हांव थंय जापी सोदतां, हांव हांगा जापी सोदतां, आनी तेन्ना देव म्हजे लागीं उलोवंक आयले जाल्यार म्हाका आयकूंक अवकाश खंय आसा. आयकूंक म्हजे कान दुसऱ्या संगतीन येदळूच बिजी जाल्यात जाल्यार म्हाका खंय आयकता. हे देखून मुगाळ भोवन आनी बडिनो, आयचें उतर आमकां सांगता की देव न्हय मात्र ते पर्वत वैरपंदा करूंक शकता, एक कडच्यान आनी एक कडेन उडोवंक शकता. तशेंच जर हांव ताचेर विश्वास दवरतां जाल्यार, हांव ताचेर भरवोसो दवरतां जाल्यार, हांव सुस्निकायेन ताका राखतां जाल्यार तो म्हज्या जिवितांतले पर्वत सयत काडून उडोवंक शकता. जावं ते पर्वत मनस्तापाचे,
जावं ते पुरवत रागाचे, जावं ते पुरवत पातकांचे, जावं ते पुरवत म्हज्या नासुसनिकायेचे, जावं ते पुरवत म्हज्या पिडेचे, जावं ते पुरवत आमच्या कुटुंबात असचे कसलेय समस्याचे. सोंसणीकाय आमी राखल्या जाल्यार, सोंसणीकायेन आमी राखल्या जाल्यार, मोगान आनी विश्वासान ताका उलो मारलो जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांतले पुरवती तो काडून उडयता. तर असली एक सोंसणीकाय, असलें एक बरें मन आमी आज मागून घेवंक जाय. आनी आयचें किर्तनय तेंच मागतें आसा. किर्तनकार म्हणटा, म्हजें मागणें सर्वेस्परा तुजे सदरे मुखार रावों दी. म्हजें मागणें तुजे सदरे मुखार रावों दी. खंडीत जावन आमी देवाक उलो मारूंक जाय. आनी उलो मारल्या वेळार तो आमचें मागणें आयकता. आमी आशिल्ली जाप तो आमकां दिना जाल्यार खंडीत जावन आमकां कितें बरें आसा, आमकां कित्याक फायद्याक पडचें आसा तें तो दिता. आनी ती जाप आयकूंक आमी सोंसणीकाय सांबाळूंक आसा. तर ही किर्तन आमी मागतना तीच सोंसणीकाय आमी देवतावन मागून घेवया. श्लोक. मुझे मागणे सर्वेस्परा तुझे सदरे मुखार रावों दी. मुझे मागणे सर्वेस्परा तुझ्या सदरे मुखार रावों दी. देवा, दीस रात तुका उलो मारीत आसा. तुजे मुखार मुझे हात जोडीत रावता. मेल्ल्यां खातीर तूं कितें विजमितां करतलोय वे, वा मेल्लीं उठोवन तुजी स्तुती करतालीं गाय. मुझे मागणे सर्वेस्परा तुझे सदरे मुखार रावों दी. पोंडांत तुजे दयेची, नासाच्या लोकांत तुज्या विश्वासपणाची खबर उलयतात वे. अंकराच्या गांवांत तुजी विचित्रां, पाताळांत तुजें नितीवंतपण कळून येता. मुझे मागणे सर्वेस्परा तुझ्या सदरे मुखार रावों दी. हांव तर सर्वेस्परा तुका उलो मारतां. दीस उजवाडतना मुझे मागणें तुजे मुखार सरता. कित्याक म्हूण सर्वेस्परा तुवें म्हाका सांडलाय. कित्याक तुजे मुखामोळ मुजे तावन लिपयताय. मुझे मागणे सर्वेस्परा तुझ्या सदरे मुखार रावों दी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार करते आसाव आनी हाका पेज स्पॉन्सर घेताव. म्हणजे तुमचे जल्म दिसाची, वा काजराच्या दिसाची, वा बौतिस्माच्या दिसाची, वा तुमच्या कुटुंबात देवादीन जाल्ल्या व्यक्तीचो उडास काडून तुम्ही पेज स्पॉन्सर करी येता. त्या दिसा आमी त्या बायबल डायरीच्या पेजीचेर ते नांव आनी इरादो प्रिंट करता. आनी हर एका नियाळांत हांव ती नांवां एनावन्स करता. मात्र न्ही, जे कोण ती बायबल डायरी वापरतात ती तुमचे पासून मागतली. आतां चिंत्या, तुमी 5 नांवां दिलीं जाल्यार ती खंयच्या भाशेच्या डायरेन जाय तांतू आमी छापताव. कोंकणी जावं दी, इंग्लीश जावं दी. मात्र न्ही, तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितले डायरी आमी तुमकां धाडून दिता. तुमी ते येवच्या वर्सा हर एक दिसा वाचूंक उपयोग करी येता. मात्र न्ही, तुमच्या सयऱ्यांक एक नव्या वर्सा गिफ्ट दिवं येता. मात्र न्ही, पयल्या कुमगाराक जावं दी, काजराक जावं दी, वा घरांदोकलाक जावं दी, वा जुबलेवाक जावं दी, तुमी ते गिफ्ट दिवं येता. मात्र न्ही, तुमच्या इष्टमंत्राची वा कोणाची कुटुंबादारांची नांवां थंयसर छापून ती डायरी थंय धाडून दिवन तुमी तांकां एक सरप्रायजय दिवं येता. देवाचें उतर सगळ्या वर्सां वाचूंक आनी नियाळ करूंक साध्य जाता. तांतू हर एक दिसाची वाचपां, नियाळ, किर्तन आनी सकाळी सांजेची मागणी, तेर्स, आमोरी, नोवेना सक्कड आसा. मात्र न्ही, आमी ही डायरी तुमकां घराच पोस्टार धाडून दिता. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला. मात्र न्ही, ह्या वर्साय थोड्यांनी तांची नांवां आमकां दिवन आदार दिल्लो आसा. तुमकां आमी देव करी बरोबर म्हणटा. आनी उरल्यांनी तुमी आमकां ह्या एका बऱ्या कामांत आदार दिवचे म्हूण हांव आशेतां. आनी जे कितें हातूंत आमी पयशे जमो करता ते पयशे आमी दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकपाक आमी आदार जाता. अशें तुमी पेज स्पॉन्सर करचे मुखांतर तुमकां एक डायरी मेळटा. मात्र न्ही,
असल्या बऱ्या कामांतय तुम्ही आमचे संगी हात मेळोवंक साध्यता आसा. त्या देखून तुमचे तावन मोठो आदार आमी आशेता. तुम्ही तुमची नांवां, तुमचो एड्रेस आनी खंयची डेट जाय म्हणून म्हाका व्हॉट्सअप करयेत वा फोन करून उलोवयेत. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. आता आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मेलिटा डिसोजा बोरिवली मुंबय तावन, विवियन जेरिल मार्टिन मडिवाड़ा बेंगलूर तावन, नेल सल्डाना मालाड मुंबई तावन, नेलिसा एड्रीना अल्मेडा सिडनी ऑस्ट्रेलिया तावन, मिशेल डेविड मुंबई तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच जेनिफर डिसोजा काद्री देवाक अर्गां दिता, मात्र तिच्या तेचो पासून मागोवंक आमचे लागीं विनंती करता. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.